एमसीचे चेअरमॅन आसा आणि एक म्हत्वाची गजाल ताणें आमच्या धारवाड्यान केल्ली आसा जी गोंयभर लोकांक फायद्याक थारल्या ते म्हणल्यार मल्टी फॅकल्टी कॉलेज ओकाम धारवाड जात दर्शनी गणेश बाबान. कारण म्हाका अभिमान आसा कित्याक ती कॉलेज जी आसा न्ही धारवाड्यान ना ती ओकामी आसा, ओकाम धारवाड्यान आसा. सॉरी फॉर दीस. सो एक बरें काम केलें आसा, हजारांनी भुरग्यांक ताचो फायदो जाला. आनी एक म्हत्वाची गजाल सांगा पळयात, बाकीच्या सगळ्या कॉलेजींनी हाय फी आसा पूण तांणी इतले प्रयत्न करून MBA सारखे कोर्स, MCA सारखे कोर्स, BCA सारखे कोर्स, BCom, BBA जर करता 70,000 फारीक करता पर टर्म अशी फी आसा. पूण तांणी स्पेशल एड घेवन ह्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक फायदो जावचो म्हणून ते मिनिमम फीन येदो व्हडलो कोर्स जाता. तर आतां आयकुया बाब गणेश गांवकार ताणें एक धोरण घाल्लां, कमी उलोवप आनी करून दाखोवप. सगळ्यांक नमस्कार. आज 25 मे आम्ही सगळे जमले हांगा की आमचो मंगेश आनी दिलीप ती याद करपाक आनी हो कार्यक्रम जो आयोजीत केला तो आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी भुटान आनी ह्या कार्यक्रमाक एक्चुअली चीफ गेस्ट म्हणून आमचे येवपाचे आसलेले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. पूण आमचे एक ह्या उठाचे झुजारी ते सगळ्या आंदोलनात भाग घेतलेले अशे गोंय राज्याचे माननीय आमचे मंत्री बाब गोविंद गावडे, तेजे नंतर आमचे वॉली आनी कितें उलोवपाक जाय म्हणून 3 हप्त्यांनी जाम केल्या म्हणून आमकां आनी ते शिवाय मागीर आमचो मंत्री उरला. पूण एक प्रमुख व्यक्ती जी पळय आसा ती आमचो सगळे घडोवन हाडपाक आमचो डायरेक्टर ट्रायबल वेलफेराचो दशरथ बाबरेडकर आनी तुमचे पर्यंत प्रत्येक व्यक्ती हांगा उबी करची आमचे दोतोर उदय गांवकार, सगळे मिडिया आनी म्हजे मोगाळ सगळ्या जमातीच्या बांधवांक. खरें म्हणल्यार म्हाका व्हडलेशें भाशण करपाचें नासलें, एक 2 मिनटां उलयतलो हांव तुमचे कडेन. तो सिटीजन चार्टर पळय दिलो न्ही आतां तुमकां सगळ्यांक मेळ्ळा, सगळ्यांक मेळटलो आनी तो घेया. हांव मागीर तेजेर नजर मारतालो. सगळ्यो 25 स्किमी आसा तेजेर, 6 स्किमी आसा त्यो सेंट्रलाच्यो आनी 19 स्किमी आसा त्यो गोंय स्टेटीच्यो. आनी ह्या 25 स्किमी भितरल्यो सादारण अर्द 50% म्हळ्यार 12 ते 13 स्किमी ज्यो पळय आसा न्ही त्यो कनेक्टेड वीथ आमच्या भुरग्याच्या एड्युकेशनाच्यो म्हणजे शिक्षणात कितें कितें फायदे मेळूंक शकता हे सामक्यो बारकायेन वाचा. आनी एक लक्षात दवरा की शिक्षण जेन्ना पळय घेवपाक ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी अवेलेबल आसा सरकाराच्या माध्यमांतल्यान तेन्ना ते जर आमी जर फायदो घेतलो जाय जाल्यार आमी पांय घालता सगळ्यांचो भुरग्यांचो. केन्ना केन्ना आमी पळयता शेकडो येता एक सामके गरीब मनीस येता आपल्या भुरग्याक शिकपा लागून पयशे दिवं ती खबर आसना. पूण एक बरी गजाल कितें आमच्या प्रकाश बाबान सगळ्यांक टिचेर घालता आसतना एक दीस आतां न्हिदले आसता म्हाका जाल्यार तेजे एसटीचे बांदव आसा ते गव्हर्मेंट सर्वंट आसा म्हणून हांव एकूच गोश्ट म्हणन की आपूण गव्हर्मेंट सर्वंट जालो आनी तो विशय सोंपलो असो ना. म्हाका सांगपाक तुमकां एक अभिमान दिसता कितें जाणा की 2003 जेन्ना ST स्टेटस आमकां मेळ्ळो आमगेल्या ह्या जमाती तेजे पयलीं आमी कोण आसलेले. हांव म्हजें स्वताचें एग्जांपल सांगता. हांव जल्मा येतना पोर्तुगीज म्हणून जल्मा येयलो. जनरल म्हणून आमी 1968 पर्यंत काडले. 1968 आमी OBC दर्जो मेळ्ळो आनी 2003 आमकां ST दर्जो मेळ्ळो. त्या कोतान सादारण जे कोण 2003 उपरांत जे पळय जल्मा येयल्या आमच्या ह्या समाजा भितर ते डायरेक्ट ST म्हणून येयल्या. बाकीचे जे पळय सगळे आमी जे पळय आसा न्ही हांव आसा आमचो प्रकाश बाब आसा सगळे म्हण आमी आसा ते हे सगळे आमी ST स्टेटस एटेन केले लोक आसा. एक लक्षात दवरा की त्या स्टेटसाचेर आपल्याक जो फायदो मेळ्ळा त्या फायद्याचो उपयोग दुसऱ्या कोणाक लागून करतले
अशा पद्धतीची भावना जर आमी समाज जर आमच्या भितर जर दवरली जाय आनी तो चार्टर ऑफ जो सिटीजन चार्टर आसा पुस्तक पळय तितले चडशे जास्तीत जास्त स्किमी जर उपयोग करपाक शकले जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या मंगेशाक आनी दिलीपाक जे पळय आमी आर्जो उखल्यात तेजे चीज जाय अशें म्हाका दिसतालें आनी त्या खातीर प्रत्येकान तितून भितर मातशें टिप्स जाला आनी हें करता आसतना एक हांव मुद्दाम याद करतलो तुमकां की हांगा एक 5 लोक आसा त्या आंदोलनात सहभागी जाले उपरांत तेंचे केसीस चलताले आनी तांकां भितर घातलेले आमचो गोविंद बाब आसा आमचो प्रकाश बाब आसा आमचो वासू नायक आसा आमचो मालू वेळीप आसा आनी एक मनीस आसा रमेश तवडकार म्हणून तो ह्या आंदोलनात भितर पडलेलो म्हाका याद आसा त्या 5 लोकां भितर आनी हो दीस जेन्ना पळय मनयता न्ही दीस सरकारी पातळीचेर मनोवचो असो प्रस्ताव घेवन म्हाका दिसता हांगासरले कोण बसपाचे जेन्ना आमदार ना दिसता म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी हांवें विटनेस आहा त्या टायमाचो मनोहर पर्रीकरा कडेन गेलो तेन्ना ताका स्पश्ट शब्दांत सांगलें की हो दीस जो पळय तो सरकारी पातळीचेर जर समज आमी मनयलो जाल्यार तो आमकां आजीवन सगळे ह्यो यादी करपाक मेळटल्यो आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी न विसरता हे जे 5 लोक जे पळय आसा न्ही ह्या लोकांनी भोगलेली शिक्षा ह्या समाजा लागून ही आठवण करप आनी याद दवरप सामकी इम्पॉर्टंट आसा आमी कितें करता जाणा खंयची गजाल मेळटली रोखडी विसरता आनी अशी विसरता की मागीर ती याद उरना वेगवेगळे पक्ष आसूं वेगवेगळे राजकारणाच्या स्टेजीचेर आसूं पूण एकच गोश्ट लक्षांत दवरा की समाज म्हणून जेन्ना पळय प्रश्न येतलो तेन्ना सगळे एकटेन उबे रावा आनी आमकां जाय ते आमी पदार पाडून घेवया आमचो वेळ सगळ्यांना सगळ्यांक आयकलें चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद. देव बरें करूं गरीब ह्या उठाच्या संघर्शांत खूब जाण येत गेले झगडत रावले फुडें तेजी यादी काडप खूब गरजेची आसा. आतां एक निमणें भाशण जाचे आतुरतेन तुमी वाट पळयतात ते आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स गोविंद बाब हांकां आमकां आयकुपाचें आसा. परत एक तुमकां याद करून दवरता की प्रोग्राम सोंपले उपरांत जेवणाची वेवस्था आसा सगळ्यांनी ताजो आस्वाद घेवनूच वचचो. जशें आतां गणेशबाब म्हणलें 2 आमचे गोविंद बाब आनी मालू पयलीं 61 दीस बंदखणीक गेले अशें आमचे कांयच गुन्यांव ना खरें सांगपाक म्हळ्यार. गोविंद बाब तरी ते रेल्वेचें आंदोलन बीन तें सगळें आरे उठा आसतना कळुया म्हणून सांगपी मनीस तो कांयच कसलोच हितून ना पूण तरी आसतना टाक्कर बीन बंदखणीक भितर पडले. मालू बाब पडलो ताचे फाटल्यान तुमगे प्रकाश बाब वासू बाब रमेश बाब हे सगळे भितर गेले. ते तरी बंदखणीक उरले भायर आसलेले की आमचे हाल जाले तेय आसा दीस रात धांव ना भायर काडपाचें भितर काडपाचें कितें करपाचें सगळें पूण हें सगळें घडून गेलें हें लक्षांत आमच्या आसूंक जाय. आमचो खंबीर नेतृत्व जशें प्रकाश सराचें हांवें तुमकां सांगलें त्याच बराबर दुसरें खंबीर नेतृत्व आमकां केलें तें गोविंद बाबान तें ह्या चळवळींतल्यान फुडें सरलें. आजुनूय तांकां आमच्या समाजा विशीं जी चळवळ आसा ती प्रत्येक वेळार आमकां दिसता. केन्ना केन्ना विस्फोटकूय जाता राग अनावर जाता पूण केन्ना कंट्रोल करचें पडटा पूण अशी खंबीर नेतृत्व आसल्या कारणान ती चळवळ मुखार गेली कांय गजाली आमकां पदरांत पाडून घेतले. आज ते गोंय सरकारांत मंत्री म्हणून आसात हिरिरीन प्रयत्न करतात की आमकां जाता तितलो सपोर्ट दिवन फुडें हाडपाक. हांव ह्या समयार विनंती करता की भोवमान्य गोविंद बाब गावडे हांचे विचार आतां आमी आयकुया. स्वर्गीय मंगेश गांवकर आणि स्वर्गीय दिलीप काटुवेळीप हांकां अभिवादन करून आजच्या ह्या आदिवासी कल्याण खाते आणि युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स यांच्या जोडपावन घडून दिल्ल्या ह्या प्रेरणा दिनेच्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांक हांव मानाचो सलाम करता मानाचो मुजरो करता. कारण येदो व्हडलो वाट हो सभागृह त्याच मंगेश आणि त्याच दिलीप
यांच्या यादिष्ट आणि ज्यो भावना तुम्ही आज प्रेरित केल्ले आसा आणि मुखार ह्या दोगांच्या पासून आमी कितें प्रेरणा घेवपाक जाय ह्यो सगळ्यो आणि तांच्यो आठवणी ह्यो सातत्यान प्रत्येकाच्या मनान नसान तश्योच उसळपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हणून तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. माचयेर आशिल्ले आणि ज्यांनी सुंदर असे विचार तुमच्या मुखार मारिल्ले म्हजे इश्ट आणि सावडे मतदारसंघाचे आमदार गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन श्रीमान डॉक्टर गणेशजी गांवकर, त्याच प्रमाणे ज्यांचो उल्लेख आणि ज्यांनी आपले तुमचे सगळ्यांच्या मुखार आपली भावना आणि ह्या समाजा खातीर दिल्ले योगदान उटाचे सगळ्याच पयलूचे फाउंडर अध्यक्ष आणि आतांचे फाउंडर प्रेसिडेंट आमचे सगळ्यांचे सल्लागार आदरणीय प्रकाश शिवळे, आमचे ST/SC कमिशनर, SC/ST कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन, त्याच प्रमाणे ट्रायबल वेलफेअरचे डायरेक्टर, हांगा उपस्थित आशिल्ले तमाम म्हणजे युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्साचे खडेगाज खामे, ज्यांच्या प्रत्येक दिसान दीस हो युनायटेड ट्रायबल असोसिएशनाचे हे आंदोलन खूप मुखार गेल्ले आशिल्ले. पण एक गोष्ट तुमकां सगळ्यांक हांव नमूद करपाक सोदता ह्याच वेळाचेर, कारण जे मालगडे ह्या माचयेचेर बशिल्ले आसात त्याने निस्वार्थपणान ह्या समाजा खातीर आपलें योगदान दिल्लें आसा. कसलीच तरेची अपेक्षा, कसलीच तरेची आशा न बाळगता फक्त दोळे मुखार एकूच ध्येय, एकूच एक ह्या समाजाची उदरगत, हो समाज आज शोषितताय आसा, चिड्डिल्लो आहा, माड्डिल्लो आसा, अशा सगळ्यांक एक आवाज म्हणल्यारूच युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्स. आणि म्हणूनच सरकाराच्या वरवीं ह्या प्रेरणा दिनाचें आज आयोजन जाल्लें आसा. कितें जालें कितें न जालें म्हाका दिसता प्रत्येक वक्त्यांनी आपल्या संभाशणांतल्यान संवादांतल्यान तुमचे मुखार पावयलेलें आसा. आज आमी कितें कमयलें, आमी कोण आशिल्ले, कोण आसात आणि आमकां मुखार कितें जावपाक जाय, हो म्हाका दिसता प्रत्येक ह्या दिसाच्या निमित्यान संपूर्ण गोंयचो अनुसूचित समाज जो आसा आणि खास करून शिकिल्ले, सवरलेले आणि सरकारी जे नोकर जे आसात, जेंकां ह्या आंदोलनाचो त्यांचो काडीचो सहवास नासतना आपोआप तांकां मेळिल्ले आसात. हांव आपोआप हो शब्द कित्याक वापरतलो, हांव थोडोसो उखडपणान उलोवणारो मनीस. कारण ज्या आमचे पिंड जे आसा पळय तें पिंड एका राजकारण म्हणून जन्माक आयलें ना, एका समाजकारणाचे एक विरोध घेवन ज्या अन्याय जाल्लो तेंचेर आवाज उठोवपा खातीर आमी ह्या धर्तरेचेर जन्माक आयिल्ले आसात. आणि म्हणूनच ह्या सगळ्यांचो गेली जशें गणेश बाबान म्हणिल्लें आसा की ज्यांनी फायदो घेतिल्लो आसा त्या लोकांचें म्हणणें आहा कोंकणी काम जालें वयस जालें अशें बरेचशे जावन आसा. बरेचशे जाणांनी आपल्या वैयक्तीक फायद्या खातीर समाजाचो वापरूय केल्लो आसा. पूण ज्या वेळाचेर भायर ज्या वेळाचेर आंदोलनां बीन जातात त्या वेळाचेर बरेचशे टिकाय आमकांय सहन करचे पडटा. आमकां कित्याक सहन करचें पडटा? प्रकाश वेळीक म्हणू नाकात, आमचे आदरणीय आमदार म्हणू नाकात, हांव म्हणू नाकात, आमी एक राजकारणांतल्यान मुखार आयिल्ले मनीस ह्या हेजेर पाविल्ले आसात. आनी ज्या वेळाचेर हें आंदोलन जालें त्या वेळाचेर त्या आजचे जे तरणाटे जे आसात, युवक जे आसात, ते युवकांक मिसगायड करपाचे बरेचशे जाण प्रयत्न करतात, ज्यांनी ह्या आंदोलनात केन्ना सहभागात जाले ना, केन्ना एक फुलदाची पाकळी किंवा एक कुस्कुट भर योगदान दिलें ना. हे लोक बरेचशे आजच्या तरणाट्यांक आज वेगळ्या मार्गान किंवा वेगळ्या दिशेन व्हरपाचो प्रयत्न करतात. आणि कितें चल्लां म्हाका दिसता म्हजे ह्या कारकिर्दीन ज्या वेळाचेर ह्या समाजा कडेन आमी जोडिल्ले आसात आनी केन्नाच खंयच्या एका नेतृत्वाचेर केन्ना उलयले ना. म्हाका दिसता फाटल्या ह्या रवींद्र भवनाक हांवें बरेच मातशें भाशणूय केल्लें आशिल्लें, बरेचशे जाणांक जळजळटूय जाल्लो आसा, जळपाटूय जाल्लो आशिल्लो. आनी म्हणूनच एक गोष्ट आमी लक्षांत सोदतात की हांव जो आन्सर जो पाविल्लो आहा किंवा गणेश बाब गांवकर जो पाविल्लो आसा
किंवा प्रकाश वेळपाची जी कारकीर्द जी आसा ती ह्या आंदोलनाचो फायदो केन्नाच घेतले ना आणि केन्नाय जाले ना हे वारंवार हांव ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी सांगपाची गरज आसा. कारण ज्या वेळाचेर हे आंदोलन जालें 2011 आणि त्याच्या वेळाचेर 2012 ज्या वेळाचेर निवडणूक जाली त्या वेळाचेर त्या निवडणुकींतल्यान जैतिवंत जाल्लो फक्त एकटोच आसा तो म्हळ्यार गणेश बाब गांवकार. प्रकाश वेळीपायन ह्या आंदोलनाचो फायदो घेतले ना. उलट जाल्यार आंदोलनाक फायदो घेवन प्रकाश वेळीपायक नुकसान जाल्लें आसा. कारण प्रकाश वेळीप आनी गोविंद गावडीन निवडणूक लढयलेली आशिल्ली. हेचो अर्थ आमकां त्या आंदोलनाचो जो वापर जो केलो असो म्हणून जी आज टिका जी करतात पळय तांकां म्हाका सगळें सांगपाचें आसा की बरेचशे आजच्या युवकांक खबर ना 2012चो इतिहास कितें घडिल्लो आनी कितें ना घडिल्लो. पूण एक विशय आनी लक्षांत दवरून घेतलेले आशिल्ले टिका करणारे खूब जाण आसा आनी क्रिटिसिजम यू ऑलवेज टेकन इन टू द पॉझिटिव्ह वे. आनी म्हणूनच आमी एक गोष्ट आमी लक्षांत घेतात की आमी प्रामाणीकपणान ह्या आंदोलन मुखार व्हेल्लें आशिल्लें कारण ह्या समाजाचेर जाल्लो अन्याय, ह्या समाजाचेर जाल्लो अत्याचार आणि ह्या समाजाक फक्त आपल्या राजकीय फायद्या खातीर प्रत्येक सरकाराने वापरलेलो आसा. ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी तें आंदोलन पेटयलेलें आशिल्लें. म्हाका तोखणाय करीशी दिसता आज हांगसर ज्या तरेन प्रकाश बाबाचें भाशण जालें, ज्या तरेन आमचे वासू गांवकरचें भाशण जालें, ज्या तरेन गणेश बाब गांवकाराचें भाशण जालें तातूंतल्यान अशें दिसता की तांणी म्हणलें की आनीक आंदोलन रंगावलें, आनीक आंदोलन रंगावलें. म्हाका दिसता तांच्या भाशणांतल्यान अशें तरेन दिसून येता की म्हाका दिसता आनी एक आंदोलन रंगोवचें पडटलें. कारण खरं म्हळ्यार आज स्टेटस मेळ्ळे नंतर आणि आज ज्या तरेन ह्या खात्याची ज्या तरेन ह्या समाजाची उदरगत जावपाक जाय ती जाता का ना हो संपूर्ण गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या सोशिकतेच्या एक प्रश्नचिन्ह आसा. सांगले नंतरूच काम करप किंवा सांगून सुद्धा कितलेच काम जायना म्हणजे हे खातें कोणा खातीर काम करता हे प्रत्येक गोंयच्या अनुसूचित भावांनी आज मनान हाडपाची गरज आसा. आज आमच्या जांबळे भावान बऱ्योचश्यो योजना तुमकां सांगल्यो. खरें म्हळ्यार हे योजना ज्यो पुस्तकां सिटीजन चार्टर आज तुमच्या जो हातान जो आसा पळय मागच्या त्या वेळाचेर हांव घडये आमदारूच जावन आशिल्लो पूण त्या योजना डिझायन तेजे क्राफ्टिंग तेजे ड्राफ्टिंग तेजे क्युरेशन तेजे डेडिकेशन डिटर्मिनेशन सुद्दां त्या योजना भितर करपाक खूब आमी युनायटेड ट्रायबल म्हजे सकट कॉन्ट्रिब्युशन आसा. बरेचशे जाणांनी क्रेडीट घेतलें आसतलें, नो डावट क्रेडीट घेवपाकूच जाय. पण आमची एकमेव ध्येय आशिल्लें की ह्या लोकांचो त्या त्या वेळाचेर काम जावपाक. पूण ह्या समाजाचो ज्या वेळाचेर आमी विचार करतात, प्रत्येक सरकार ज्या वेळाचेर विचार आमी करतात त्या वेळाचेर फक्त आशिल्ल्योच स्किमी ज्यो आसात, योजना ज्यो आसात त्यो कॉपी आनी पेस्ट करप म्हणल्यार खातें बरे भशेन चलप आनी तेजें अचिव्हमेंट आसप हें आमी घेवपाक शकना. नवे जेन्ना काही गोष्टी इनोव्हेटिव्ह आयडियाज ह्या समाजाची उदरगतीच्या मळाचेर किंवा तांकां मुखार हाडपा खातीर ज्या वेळाचेर हें खातें चलयतले त्या वेळाचेर आमी म्हणपाक शकता हें खातें तुमच्या आमच्या खातीर आज कार्य करता. म्हाका दोन गोष्टीचेर आज ताहो फोडून सांगपाचें आसा. खरें म्हणल्यार जे ट्रायबल भवन आमी जे म्हणटात, जे गोविंद गावडे ज्या वेळाचेर ह्या ताबो जे हँडल करताले ताचे वेळाचेर खूब काम करून मुखार गेल्लें. आमकां एक आशा आसा. म्हाका दिसता म्हजो एक काणकोणचो किंवा नेत्रावळीच्या त्या भागातलो एक भुरगो त्या पणजेच्या शहरान रावन शिकतो तो समोरचो. परंतु दुर्दैव आमचे ज्या दोन आमचे जे भुरगे जे आसा त्यांनी बलिदान शहीद जाले त्याचे फळ आज आमकां भोगचें पडटा. सरकार जर जाय किंवा खात्यात जर जाय जाल्यार 24 तास भितर सगळेंच जावपाक शकता.
पूण 1,62,000 लोकांची मागणी ट्रायबल भवन आमकां निमत सांगतात, आमकां कारण सांगतात. म्हणजे जे अधिकारी जे असतात ते अधिकाऱ्यांकडे बोर्ड ना का ते मुद्दम दवरलेले आसा ही एक मनान सुद्धा पाल आज चुकचुकपाक लागिल्ले आहा. आज बरेचशे भुरगे आमचे दोतोर जावपाक सोदता, इंजिनियर जावपाक सोदता, भायर वचून अभ्यास करून आपले ह्या गोंयच्या आणि अनुसूचित जमातीच्या मुखार वचपाक सोदता. एक योजना काढली, एकलव्य कोचिंग योजना. कितें परिस्थिती आहा, योजना पानाचेर हाडली, पण ज्या वेळाचेर जे खात्यात काम करणारे जे अधिकारी जे असतात तांकां ह्या समाजाची किंवा ज्या लोकांक कितें जाय ते मांडपाची जर भावनाच जर ना, म्हाका दिसता हे लोक जे असतात ते फक्त पगारा खातीर काम करतात काय कितें. कारण ह्या लोकांक जर आपली हा समाज आणि जे कारण जी जबाबदारी आपल्या खाण्याचे जे सरकारान दिल्ली आसा ती परिपूर्णपणे चोखपणे आम्ही बजावतले का कितें. आज खरे म्हळ्यार ही स्कीम जशा वेळाचेर आमी म्हणटा तो उदय गांवकरांक म्हणिल्ले आहा की 100 रुपये जर खर्च जर आयलो जाल्यार 75 रुपये जे असतात त्या सरकारान बेर करचे आणि 25 रुपये जे असतात ते आपले ते एप्लिकंटांक किंवा तो शिकणाऱ्या भुरग्यांक बेर करचे. आज 10,000 आणि किंवा 11,000च्या ट्युशन फीयान कोण ट्युशन दिता ही समजून काय आणि याचे एनालिसिस करपाची जबाबदारी कोणाची. ही जबाबदारी कोणाची. आज जसे उदय बाबान म्हणिल्ले आसा 4-4 लाख रुपये 1-1 लाख रुपये 1-1 लाख 40 लाख रुपये एक जर कोचिंग वालो जर घेता जाल्यार 12 आणि 13,000 रुपये दिवन ही कोचिंग स्कीम इम्प्लिमेंट करून कितें आमी भुरग्यांक दाखोवपाक शकता. म्हणजे ह्या समाजातलो भुरगो मुखार सरपाचो ना काय कितें. या समाजाच्या भुरग्यांक पयशे ना म्हणून खंय तर फॅक्टरीन वचपाचें काम करपाचें किंवा कुळागरांत शिकपाचें, एग्रीकल्चरान काम करपाचें, काजू काडपाच्यो, माथ्यार बोडे साक माथ्यार घेवपाचें हीच परिस्थिती निर्माण करून दवरपाचे प्रश्न काम करता. म्हणून हांव सदांच म्हणटा रातचें ढोसलें आणि सकाळचे निवळता थोडेशे मातशे हँगओव्हर जाता मनीस. हँगओव्हर जाल्यानंतर मनीस सरकारी अधिकाऱ्यान येवन किंवा तो कॉर्पोरेट सेक्टर आसूं किंवा खंयच्या एका ऑर्गनायझेशना भितर कितें डेलिव्हरी दिवपाक शकतलो, कितें काम करतलो. आपण इतले रातचे खेळले आणि गटरान पडले म्हणून हे लटर फटर हे खातें जाल्लें आसत अशें म्हाका तरी दिसता. पोटतिडकीन कित्याक उलयचें पडटा कारण ह्या समाजा खातीर गोविंद गावडेन 61 दिसाची बळकट बदली बगिल्ली आसा. ह्या समाजा खातीर आज त्या लोअर कोर्टाच्या पर्यंत त्या सुप्रीम कोर्टात पायरी चढणारे कोण जर आसा जाल्यार प्रकाश वेळीप आणि गोविंद गावडे आसा. ह्याच आंदोलना खातीर ते काणकोणच्या केपेंच्यो जो म्हजो भयणी ज्यो आसात सांग्यावयले भयणी ज्यो आसात तांणी त्या बेतांच्या गाडयांचो मार घेतिल्लो आसा, उदकाच्या फवाळे घेतिल्ले आसात. हे लोकांक कितें खबर. हे लोकांक आलायती नोकरी मेळ्ळ्या, आलायती नोकरी मेळ्ळ्या आणि म्हणूनच म्हणजे मागणें खरं म्हळ्यार दोतोर प्रमोद सावंत हांव हांगसरल्यान मुख्यमंत्री आणि ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची जी भावना आज प्रकाश वेळीपान जी मानिल्ली आहा ती खरोखर लक्ष घालपाची गरज आहा. म्हणून हांवें म्हणिल्लें आहा की ह्या समाजात फक्त राजकारणापुरते मतापुरते तेन्नाच लागीं करपाचें आणि ज्या वेळाचेर तांकां खरोखरच गरज आसा त्या वेळाचेर तांचेर आडनदर हो खूब अन्याय जावन आसा, खूब अन्याय जावन आसा. आणि म्हणूनच म्हज्या ह्या सभागृहात उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या भावांक आणि भयणीक आणि म्हाका पळोवणाऱ्या
आणि हे एकंदरीत हो प्रकार आज संबंध लाईव्हच्या माध्यमातून जे अनुसूचित जमातीचे जे लोक जे असतात, जे भाव जे असतात, जे जाणटे नेणटेले जे असतात, तुमच्या फुडारा खातीर सकारात्मक दृष्टिकोनातून विचार करप तितलेंच महत्वाचें. सकारात्मक दृष्टिकोनातल्यान विचार करप तितलेंच महत्वाचें. म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा आनीक आंदोलन रंगवचें पडटलें. मागीर खंयच्याय कारणां खातीर आसूं तें. म्हाका खबर आसा की सरकारी जे कर्मचारी जे आसात पळय ते एन नंबर ऑफ एक्सक्युजीस दितात. हें जावना तें जावना. अरे ते सोडोवपा खातीर म्हजे सारकेल्या मनशाची किंवा ह्या ट्रायबल ह्या प्रेरणा दिनाच्या निमित्तान हो सभागृह जर आमचो कार्य जर मारपाक लागलो जाल्यार तुमची आमकां कित्याक गरज आहा? कित्याक गरज आहा? ह्या गोष्टीचो वारंवार हे भाषण जे हांव आन्सर करता पळय न्ही तें भाषण हांव फक्त आज सभे मजार मागिल्लें आहा. पूण प्रत्येक पावला पावलाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी दोळ्या मुखार हाडिल्ल्यो आसात. तरी आसतना निकाल मेळना. निकाल मेळना. हांवूय सरकारान मंत्री आसा, म्हजे कडेन खातीं आसा. पण प्रत्येक गोष्ट सरकारांतलो मंत्रीच करतलो हेजेर न अवलंबून रावपाक आपली जबाबदारी कितें आसा आनी आपूण सरकारा कडेन हें काम कशें करून घेतलो ही त्या फुडाऱ्याची आनी मुखेल्याची जबाबदारी जावन आसा. आनी हें जर आमी जर करपाक जर शकले ना म्हाका दिसता हो प्रेरणा दिन जो आहा पळय म्हाका म्हणचें दिसता की सरकारी पातळीचेर तो ऑब्जर्व करून कितें मेळोवपाचें आसा. आमच्यो समस्या ह्या अनुसूचित जमातीच्यो रडगाड्याच्या प्रत्येक प्रेरणा दिनाच्या निमित्तान जर आमकां जर परत परत वावरंवार त्या प्रकाश वेळात जर माणसे जर पडले तर म्हाका दिसता प्रेरणा दिन सरकाराच्या बरोबर म्हणून काय करतना बरोबर प्रकाश सर आणि त्या प्रेरणा दिनाच्या निमित्तान या खात्याकडल्यान आमकां प्रेरणादायी असे एक शब्द प्रेरणादायी असे काम केले त्या अधिकाऱ्यांचे कौतुक करपाचो सोहळो म्हणल्यार प्रेरणा. पण हे काय ना म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी उलयचे पडटात. बरेचशे जाण दिसता आसतलो तूं बेधडक उलयता. येस म्हजो जगूत आनी म्हजें पिंडूच त्या खातीर आयलें. पण ताका कारणीभूत एखादो 100% सरकार आसतलो किंवा खात्याचे अधिकारी असतले कारण खात्याचे अधिकारी कोणाच्या दबावाखाली जर काम जर करतात जाल्यार ते खाते त्यांनी सोडून वयचे. होय माझो निर्वाळीचो सल्लो आहे ह्या सगळ्यांक जावन आसा. पण माझ्या समाजाकडे लागणारे ज्यो ज्यो काही गोष्टी ज्या असतात ज्यो ज्यो काही गोष्टीच्या मागण्यो आम्ही मांडिल्ल्यो आसात त्यो मागण्यो पूर्ण जावपाक जाय. कारण हो कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार जावन आसा. फंडामेंटल बेनिफिट्स त्या लोकांक खातीर मेळपाक जाय. म्हणून अधिकाऱ्यांनी काम करपाची गरज आसा. आयडी ऍप्लिकेशन बरोबर तेच घेतलें नवें कितें तरी त्या लोकांक दिया तांची उदरगत करा असं तेच फक्त फायनान्स प्रॉब्लेम एफडीचो प्रॉब्लेम आमकां सांगू नाका. तो त्या समाजा भितर सांगू नाका. फायनान्स कशें निर्माण करपाची जबाबदारी तो मनीस तेजे नियुक्त केल्ली आसा. प्रत्येक गाडी फावटी जर आम्ही फायनान्साची क्वेरी आहा हे क्वेरी आहा ते क्वेरी जर असं जर म्हणून आम्ही म्हणपाक लागले तर म्हाका समाज आणि ज्या कारणां खातीर सरकार म्हणटा सरकार म्हणल्यार लोकांचे डोळे जावन आसा. सरकार म्हणल्यार लोकांचे कान जावन आसा. सरकार म्हणल्यार लोकांचे तोंड जावन आसा. हे जर उगडे मनान जर भावना त्या युनायटेड ट्रायबल असोसिएशनाचे सगळे जे पदाधिकारी प्रत्येक पावले त्या तरबारी जर मानतात आणि त्याक जर न्याय किंवा ते मुखार जर वचना झाले रे आंध्रे भय रे मुखे हेच आमकां पळोवपाक. म्हणूनच हांव परत एकदां सगळ्यां कडेन उपस्थित आशिल्ल्यां कडेन मागणी करता. न्हिदले सोंपले जागे रावात. म्हणून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या शिकवण जो आमकां मंत्र दितलो तेजे उल्लेख करताना म्हजे दोन शब्द सोंपयता. शिका संघटीत व्हा आणि संघर्ष करा. शिकिल्ले आहा संघटीतूच जाल्ले आहा. संघर्षही केल्लो आसा पूण संघर्ष परत जर करचो जर पडलो तर मागीर आनी ह्या लोकशाहीत कितें आहा. आणि दुसरी गोष्ट
आम्ही शिकिल्ले सवरलेले असतात त्या डॉक्टर बाबासाहेब आमकां सांगिल्ल्या शिक्षण हे वाघिणीचं दूध आहे. जो तो प्राशन करील तो कधीही गुदगुदल्याशिवाय राहणार नाही. जगायचं नसेल तर ताठ मानेने जगा, स्वाभिमानाने लढा आणि कधीही मरण जर आलं तर ते हा करून स्वीकारा. कुणासाठी? तुमच्या येणाऱ्या भावी पिढीसाठी. म्हणूनच मी एवढंच म्हणेन, पुढच्या वर्षीचा 2025चा जो प्रेरणा दिन जर आहे त्याच्या पूर्वी ह्या सगळ्या गोष्टी आज खात्यानं आणि सरकारनं ठसास लावायला पाहिजे. ही आमची आजच्या या सभेतून शिटकावणी आहे. आणि खात्याचे संचालक आहे, उपसंचालक आहे, सगळे कर्मचारी आहेत. नो आम्हाला कारण सांगता त्यावर कारण मीमांसा करून या समाजाला न्याय हक्क लढण्यासाठी प्रवृत्त करू नका. तर त्यांना तुमच्या शाबासकी देण्यासाठी तुम्ही तो दिवस निर्माण करा. एवढंच मी या मंचावरून तुम्हाला सांगू इच्छितो. परत एकदा तुम्हाला सर्वांचं शांतपणे, मला वाटतं तुम्ही सगळ्यांनी म्हणजे भाषण ऐकलेले असं बरेचशा म्हणजे पाले टिकाय जातली म्हाकाय खबर आहा. बरेचशा फाटल्यान उलयतले म्हणून कोणाक कापसतात ना म्हज्या मुखार उलोवपाचें. तेन्ना सदांच म्हणटा की फाटल्यान जे उलोवणारे जे आसात पळय ते फाटल्यान फुडें घालणारे जे आसात पळय ते बेमान लोक आहा. गोविंद गावडे मुखावयल्यान लढटा, फाटल्यान केन्नाच लढना. आणि म्हणून तुम्ही लढटले, तुम्ही मुखार वतले, कोणाक भिय नासतना तुम्ही मुखार वतले. हे म्हणजे आज तुमचो उलो आसा. तुम्ही ते करतले आणि केन्नाय गरज जर पडली जाल्यार तुम्ही मुखावयल्या प्रत्येक उल्याक तुम्ही साथ दितले अशी अपेक्षा बाळगून हांव म्हजे दोन शब्द आटोपते गेला.